given me enough. I do not have to depend on politics to make money. I am here to serve the people of Sattari, Usgaon and the people of the state of Goa. I am not only a Sattari based politician, I am here for the people of the state. Anybody needs me, I am available. भारतीय जनता पार्टीचे नीती, भारतीय जनता पार्टीचे पॉलिसी आणि भारतीय जनता पार्टी म्हाका जे शिकयला ते हांवें लोकांमदीं पावोवपाचो आनी देशाचे प्रधानमंत्रीची नीती आनी नरेटिव्ह लोकांमदीं पावोवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी दुसरी गोष्ट, हे जे कितें कोण सांगता, जे कितें कोण बरयता हेणी विचार करून बरोवपाक जाय. कित्याक फॉल्स इन्फॉर्मेशन आनी मिस इन्फॉर्मेशन इज एंटी गोवा इन्फॉर्मेशन. गोंयांत जर विकास जावन गरीब लोकांक जमन्यो गावना घरां बांदपाक हे सगळे गायडलायन प्रमाणे जे काम करता ते काम केले वयतले. बेश्टे राजकारणान एकमेकाक फिक्स करपाचे कामां बंद जावंक जाय आनी कामाचेर लक्ष दिवपाची गरज आमी सगळे. टीसीपी एकट्यान एरर कितें तरी आता रेक्टिफाय करपाक कितें जाय ना एरर ते येतले. विधानसभेची जे चर्चा जातली लास्टाक आमी सरकारच्या जे कितें बेश्टे पॉस्टॅरिटी खंय तरी आयज खंय तरी शिरकोन उरल्या ह्यो गोष्टीक मार्ग काडूंक जाय. लास्टाक बेनिफीट सामान्य जनतेक बी पावंक जाय. सामान्य फक्त एक मनशाक काय दोन मनशाक काय तीन मनशाक न्हू, सगळ्या लोकांक बेनिफीट पावंक जाय आनी पावपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आनी जे मिसइन्फॉर्मेशन जे एनवायरमेंटाचेर आनी जे कितें मिसइन्फॉर्मेशन कॅम्पेन जे चल्ला हे कॅम्पेन बंद जावंक जाय. म्हणून हांवें ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेज मुख्य दीस एब्सोल्युटली मेलिशियस. whoever has done it is malicious. It is not correct. It should not be done like that. But कितें आहा ते वाट काडपाची गरज आहा. हे सगळे गोष्टीचेर मनशांनी सारखे व्हेरिफिकेशन करपाक जाय फॅक्टाच्यो आनी व्हेरीफाय केल्यारूच ते घालपाक जाय. हांगा एकमेकाक फिक्स करपाचे चक्रां जे चल्ल्या हे खंय तरी चक्रां खंय तरी थारपाक जाय. आनी हे गोष्ट जे आसा हांव पयर आमचे दिल्ली बी आमचे कर्टसी कॉल आमचे लिडराक मेळ्ळो. हांवें कितें ब्रीफ करपाक जाय हांवें ब्रीफ केला. आनी दुसरी गोष्ट कितें आहा तें ब्रिफींग आमचे आसता, पोर्टफोलिओचे कामां आसता, आनी कितें कामां आसता, मतदारसंघाचे कामां आसता. लास्टाक आमचे लिडर हांव जे कोण आहा आमचे लिडरा खातीर आनी आमच्या पक्षान जे स्थान दिल्लें आसा ते रिस्पॉन्सिबली ते पार करून फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. दुसरी गोष्ट कितें आहा की हे ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेजाची गरज आशिल्ली, कारण हे मेलिशियस कॅम्पेन हे बंद जावंक जाय. आनी हे मेलिशियस कॅम्पेन विदाउट व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स हांव तरी तसो बसपाचो उगी ना. आनी जर ते सगळे रेक्टिफाय जावंक जाय तर ते हाडून तेंचे नजरेक बी हाडपाक बरें न्ही की बाबा कोण हांगाचे रिपोर्ट कसलो फायल करता ते. आनी हे सगळे गोष्टी नियंत्रणात कोण पार्टीसी सर घालता अशें दिसता, कोण पार्टीसी घालता पण माझा मोबाईल फाटी. सर जी सोडाचेर प्रश्न आयलो 10,000 स्क्वेअर मिटराचेर तेजेर कितें म्हणटा? काय ना